जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या सर्गीचो देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय देव पोळी पोवन तुवें हुंड्याचेर रूप घेतलाय हुंड्या वयनार तूं आमचें खाण जाताय आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिताय नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावें आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान 20वे दिसाचो एवकरिस्टीक मेरिकलाचो दीस जावन आसा. 20th डे आज एवकरिस्टीक मेरिकलाचो दीस जावन आसा. देवाक अर्घा दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया. हर दिसा हे अजाप आमी नियाळणं सुम्याच्या मोगा लागीं आनी चड आमी गरजते आसां त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. पळय म्हज्या मोगाचेनो आज त्या सुवातेर घडले एवकरिस्टीक मेरिकल 1310 डेक्कन इनासीन भोव आपुरबायेन आज आमकां शिकोवन दिवन हे आराधन ते मुंदरून व्हरतले. ताचे पयले म्हज्या मोगाचेनो थोडो वेळ आमी नियाळ करया आमी कशें भावार्थान थीर रावूंक जाय. सगळे म्हज्या मोगाचेनो आज बरेपण आज वंदवान आसा आमच्या भावार्था वयर. पळय म्हज्या मोगाचेनो जेजू वेता आसतना हर येरेन लोक जेजूच्या फाटल्यान वेतालो. 12 वर्सां हांव रक्ता स्रावान बुडल्ली ती स्त्री जेजूच्या लागीं वचूंक ट्राय करतले जावना. जेजून हातान बरें करचें म्हण चिंतले जावना. कितें वय जाल्यार गेली बरेपण अनुभव करच्या बदलाक पिडात तिणें सोडून घेतलें म्हणटा. पिडा तिणें सोडून घेतली. वय जालें की वखदां पयशे घालून थकोन गेली जावं फ्रोती. तिणें चिंतलें एटलिस्ट जेजू मेळना जाल्यार ओडना. जेजूची मुस्ताकी म्हणी हांव आपडटा. ताची वस्तूर मुस्ताकी हो फेथ भावार्थ. म्हज्या मोगाचेनो आज उलयता भावार्था विशयान. आज भावार्थान आमी कितले घट जाता, भावार्थान कितले आमी आज वाडटा तितले अद्भुत अजाप आमी जोड घेवंक शकता. थोडा फुडें पण आमी गरजे वता मिसांव बसता येवक्रिस्ताच्या वेळार जेन्ना खाल सुबारता आमचे तकले आनी खंय वता. म्हजी इम्पॉर्टंट पार्ट जावन आसा. इम्पॉर्टंट वर्ती अद्भुत अजाप घडचो जागो जावन आसा. ही कूड ह्यो उंडो वयर उंडो आसता मास जावन दी वायन आसता रगत जावन म्हणटा आसतना जे कितें तूं त्या सुवातेर मागताय ते तुका तो जेजू फावो करतालो. जे कितें माग तो जेजू तुका फावो करता. म्हज्या मोगाचेर हे आज हांवें आनी तुवें अनुभव करचें वर्ती विशय जावन आसा. आज आमकां ते बाग मेळ्ळा. ते बाग आज म्हाका आनी तुका मेळ्ळा. ते देवाक अर्घा दिया, वाकणा दिनवास या. कित्याक असले बाग म्हाका आनी तुका जेजून फावो केला. म्हज्या मोगाचेर आज पळया या साम चॅप्टर 27 वर्स 10 कित्याक म्हणल्यार घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक भावार्था विशयान उचारता म्हणल्यार कितली जाणां ह्या दिसांनी भावार्थान मागल्या वेळार सोमेची दैवीक सकत ताणी अनुभव करून घेतला. हांगा पळया साम चॅप्टर 27 वर्स 10 आवय बापय म्हाका सांगतीत जाल्यार
सर्वेस पर म्हाका वेंगेन घेतलो. परतून म्हणटा आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यार सर्वेस पर म्हाका वेंगेन घेतालो. कोणी सांडूनी, कोणी परवानातलो. म्हणजे मगच्यान हांवें तुमकां सांगलें हे भयण आसा उत्तर प्रदेशी 69 वयर जाला जांफ्रो, आय थिंक 71 आय थिंक. म्हज्या मगाचे न्हू ही भयण एवरी डे 1100 लोकांक आमचे लिंक धाडटा. हर एका कडेन तिचे भुरगीं बायलां गांवत आसात. आनी ती म्हणटा की ब्रदर ह्या फाटल्या दिसांनी पयले हांव खाली पोर्नो करार मात्र वाचून आसलो. आतां सगळे बासुणी ओल्ड न्यू पोर्नो नवो सगळो बायबल परतीत आसतना देव म्हजो कितलो मोग करता आसा. हांव तंतू खुशाल सकाळी सांजे हांव एन्जॉय करनासता देवाच्या उतरां. आज म्हाका कोणा लागीं वचची, कोणें मेळूंक येयची, कोणा लागीं वरावलो उलोवप पयलें हर एक आसा दनपारा ब्रदर टीव्ही. म्हाका दनपारची न्हीद काडची संवय ना. दनपार 2:30 4 म्हणजे थोडी पुरा हें आसात ते पुरा पळोवचें. राती 8 परतून म्हणजे टीव्ही चालू. आनी म्हाका टायम मेळ्ळा मिसा वेताली उरल्यान ती आसली जाल्यार तातूंत ते मग्न जावन आसली. राती न्हीद पडना परतून टीव्ही ऑन करचें हांवें. ब्रदर आतां तशें न्ही. आतां म्हज्या लागीं भासोणेचो बूक आसा तो जावन आसा बायबल. हांव केदाळा कितेंय जालें कंटिन्यू बायबल उक्तें करता. आतां म्हाका टीव्ही पळोवंक टायमूच ना ब्रदर. टीव्ही उक्तें करनासतना कितले दीस जाला. संवसारांत कितें जाता कितें घडटा म्हाका कांयच कळीत ना ब्रदर. तितले देवाच्या उतरांत आज देवाचे उतार म्हजे भितर काम करना आसा. म्हज्या मगजचे न्हू ताका देवाचे उतार म्हणटा पळय हांगा आवय बापय म्हाका सांडीत जाल्यार सर्वेस पर म्हाका वेंगेन घेतलो. तो चडवंदा, तो जीव जाता, तो आदार दिवचो देव तुका आनी म्हाका वेंगेन घेता. म्हज्या मगजचे न्हू तो सोन घालता तसलो देव न्ही. त्या आज आमी आमच्या भावार्थान थीर आसावंगी ह्या 12 वर्सां रक्तस्त्रावान बुडल्ल्या त्या स्त्रिये बरी मुजण तुजो भावार्थ आसा गे. आज पळय कितले आमी क्रिस्ती भाव भयणी जावन आज समेचे पाटलावदार जावन आज म्हज्या मगजचे न्हू बाप्तिस्मा द्वारे आमी क्रिस्ती जिवी जिवन आमकां बायबलांत आज जेरोमिया खंय आसा, साम्स खंय आसा, फर्स्ट मक्काबी खंय आसा, एक्सोडस खंय आसा आमकां कळीत ना. कित्याक कळीत ना? कित्याक जिवीत दिवचो बूक आमी विसराल्या. म्हज्या मगजचे न्हू आज आमी थोड्यांक फटवून पडल्या, फसोन पडल्या. कितली टेस्टमनी ह्या दिसांनी आयकून आसा. कितली टेस्टमनी. हांव कितें दिता आसतना हांवें बायबल मागणें केलें. बायबलाचे वर्ड्स 15-20 फावटी म्हणलें आनी देवान म्हाका वाट दाखयली. हांव फसानासतना देवान म्हाका राखलें. म्हज्या मोगाच्यान देवाची उतर जिबे आनी क्रियात्मक आज देवाची उतर उसारता आसतना सगळे वायट पौंज वायटाची मोडां आमचे सगळे निकळून वेता. पळय मुखार पळय म्हज्या मोगाच्यान Psalm chapter 28 verse 7 पळय. Psalm chapter 28 verse 7 पळय. आपूर भायर देवाची उतर म्हणटा की सर्वेस प्रमुचे बोळ. दाविदाची किर्तनां म्हणटा सर्वेस प्रमुचे बोळ आनी डाल ताचेर म्हजे काळीज विस्वास दवरता. ताचेरूच म्हजे काळीज विस्वास दावीद राय म्हणटा पळय. आपूर भायर म्हणटा परतून पळय हांगा पळय किर्तनां वाचता आपूर भायर तूं मोती खुशाल काय बघता काळीज धादूशी जाता. म्हाका आपूर भायन किर्तनां मस्त लाय कितल्या फावटी उच्चारला रे म्हाका ते एकदम समाधान म्हज्या मोगाचें न्हू तांतू आसा जीव मागीर तोंडाक रूच मेळ्ळ्या बरी. ते देवाचें तो गोड रुचीक मावा भाशेन जावन आसा. गोड रुचीक पण हांगा म्हणटा की सर्वेस पर म्हजे बोळ आनी डाल ताचेर म्हजे काळीज विस्वास दवरता. म्हाका आदार मेळ्ळो म्हजे काळीज उल्लासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्घ दिता. पळय म्हजे सर्वेस पर म्हजे बोळ आनी म्हजे डाल ताचेर म्हजे काळीज विस्वास दवरता. आज म्हजें आनी तुजें काळीज ते देवाचेर विस्वासान रावूंक जाय. म्हजें काळीज मोसराच्या आज त्या मोसराच्या वस्तूचेर विस्वास दवरूं नजो. गर्वाच्या हंकाराच्या वस्तूचेर विस्वास दवरूं नजो. वायट वंदोण्यो वायट करणेचेर वायट आशेचेर म्हजें काळीज बुलाना जावं. अति आशा गरजेची वर्ती आशा न्ही. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आज म्हजें काळीज असल्या वस्तूच्या बुलाना जावच्या. एवरी डे मॉर्निंग मागा देवा आज म्हजें काळीज कर तुज्या काळजा सारकें. आमच्या मालगाडीने आमकां सकाळीं उठोन
पहिले मागण्या असल्या लहान असताना जेजू बळ्या आणि घालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुझ्या काळजासारखे 5:30 वराचेर म्हणजे मम्मी उठयताली उठोवन दी मी गान मागणे करूंक जाय ना जाल्यार घरा चिमणी असले चिमण्यान पडटाले माथ्यार हालेलुया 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 तेन्ना परत गरीब तेन्ना लायट नासले लायट मागीर आयले म्हाका दिसता हांव 6वेंत आसतना 5वेंत आसतना म्हाका लायट इलेक्ट्रिसिटी आमच्या घरा आयली ल्हान आसतना चिमणी आनी बरें स्ट्रिक्ट आसलें आमकां उठोन मागणें करीत आसलें मागणें जावंक आनी मागीर इल्लेशें होमवर्क करूं मागीर सकाळीं मिसा हर एक सकाळीं मिसा वचूंकूच जाय मिस चुकोवंक ना त्या खातीर आमकां मागणें आसलें पयलें जेजू बळा आनी घालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुज्या काळ सकाळीं म्हणूंक आसलें सगळे 5 कण तेच म्हणूंकच आसलें आमकां म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आज म्हजें आनी तुजें काळीज गर्वान बुडाना जावं हंकारान बुडाना जावं आज मागया त्या सोम्या लागीं परतून पळया म्हज्या मोगाचें न्हू Acts of Apostles chapter 3 verse 1 एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपरा उपरांत 3 वरां जातल्या त्या मागण्याक देवाळाक वेताले पळया म्हज्या मोगाचें न्हू थंय कितल्या वर्सांतून आसलो थोंटो व्यक्ती पळया कित्याक म्हळ्यार ताच्या जिवितांत सगळ्यांनी ताका सांडलें जावं फ्रो आज पळया आपूर बायन आमकां म्हणटा की एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपरा उपरांत 3 वरां जातल्या त्या मागण्या देवाळा वेताले वर्स 2 तवळ जल्मा तावनूच थोंटो आसल्या एकल्याक उखल व्हरतले देवाळाक वेतेल्या लागीं ताणें भीक मागच्या खातीर देवाळाचो सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवट्या सरशी दीस पडटा ताका हाडून दवरतले दीस पडटा हर एक दिसा ताका हाडून दवरतले ताणें भीक मागाची म्हूण ताजे काळजां आशा आसली जावं फ्रो कितले दीस आमी भीक मागचें कितले दीस आमी भीक मागचें त्या खातीर Psalm 28 verse 7 म्हणटा की सर्वेस्पर मुझे बोळ आनी डाल ताचेर मुझे काळीज विस्वास दवरता त्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू पळय हांगा पळय देवाचें उतर म्हणटा की वर्स 3 पेद्रू आनी जुवांव देवळा भितर सरतात ते पळोवन ताणें तांचेर भीक मागली म्हज्या मोगाचें देव सगळें जाणा सदां ते उकार हाडचें दवरचें सकाळीं तो सान म्हणचे ताणें भीक मागचें मागीर ते घरा वयचें तुम्हाला कळीत आसा इस्रायल आसल्या जायत आमच्या भाव भयणांक कळीत आसा 6 म्हयने कठीण थंड आमी परत लिव आउटांत काम करता आसतना 2 जॅकेट घालून त्या पावसांत धांवताले म्हज्या मोगाचें काम करूंक सकाळीं कांयच ना पोटा सो थंय कितें कामां तें मेळ्ळें इल्लेशें खातालें हांव सो म्हणजे 6 म्हयने कठीण थंड 6 म्हयने कठीण गरम म्हज्या मोगाचें जायते कश्ट आसा तर हो भिकारी सदांच ताका हाडून दवरताले परतून राती व्हरताले तर चिंतया कितले बरें थंडाक पावसा बर्फाच्या पावसांत तो बसता जावं फ्रो कितले त्या वताक तो कटकटे वताक बसता जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें सगळें देवान पळयलें आज प्रत्येक तरां आमच्या जिवितांत कितें कश्ट आसा दूख आसा जावं फ्रो ताचे बरें आमच्या जिवितांत कितले कश्ट आमच्या जिवितांत आसा दोळांत त्या दुखा गळटे आसा कश्ट म्हणजे जैत वर्ते आसा तो जेजू आमकां पळोवन आसा आज म्हज्या मोगाचें कशें थंडा व्यक्तीक पेद्रू आनी जुवांव म्हणटा तुजें हांतून घेवन चल म्हणटा तसो त्याच जेजूची सकत म्हज्या जिवितांत आनी तुज्या जिवितांत आज आमी अनुभव करया जाणेकले दिमी घालया एवकरिस्तांतले जेजू आराधन करूंक ह्या गायनाद्वारे आमी दिमी घालता आसतना दिमी घालच्या पयले एवकरिस्टी मेरिकल हांगाचे आमी पळोवया जणेकले म्हज्या मोगाचें आमी दिमी घालया ते जेजू आराधन करया ताका स्तुती करया आमचे कश्ट तो जाणा आमचे दूख इरारे बेसराय तो जाणा आमचे सगळे उण्यापण तो जाणा आमकां हात लावन तो ह्या पवित्र उंड्याच्या रुपान आमच्या मदें हजर जाता ते जेजू आमी काळ जाता आराधन तुका दनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका दनिया आराधन तुका दनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका
परत म्हणे आराधना तुका धनिया, आराधना तुका सुमिया, त्या सुमियाक आराधना कर म्हणया, आराधना तुका पवित्र आत्म्या, सगळे सांगत आराधना तुका, आराधना तुका, आराधना तुका, Psalm chapter Lamentation chapter 3 verse 22 म्हणटा की सर्वेस्पर विस्वासी मो केदीन सोंपना, सर्वेस्पर विस्वासी मो केदीन सोंपना, ताचे काकोती केदीस अंत ना, ताचे काकोती केदीस अंत ना. verse 25 ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशांक, ताका सोदतल्या आत्म्यांक सर्वेस्पर बरो, सर्वेस्पर बरो. Lamentation chapter 3 verse 31 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना, सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. तो विश्वासी देव, तो आमचो सोडवंदार, जीव दातार, आमचो आधार, आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो. ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या उंड्याच्या रुपार आज आमची खंत बेजारे पयस करूं, आमचे उणेपण पयस करूं, आमची कावचिणी अस्कत काय पयस करूं. जेजू आमच्या मध्ये हजर जावन आसा. ते जेजूक सांगया वेळार सृष्टी रचणारा आराधना तुका, जिविता दातारा आराधना तुका, मनशा पोसणारा आराधना तुका म्हणून ते जेजूक आराधना कर म्हणया वेळार. जिवी दातारा, जिवी दातारा आराधना तुका, मनशा पोसणारा आराधना, सृष्टी रचणारा, सृष्टी रचणारा आराधना तुका, जिवी दातारा, जिवी दातारा आराधना तुका, मनशा पोसणारा आराधना तुका, आराधना तुका, आराधना तुका धनिया, आराधना तुका सुमिया, आराधना तुका सुमिया, आराधना तुका पवित्र आत्म्या, आराधना तुका पवित्र, आराधना तुका धनिया, आराधना तुका धनिया, आराधना तुका सुमिया, आराधना तुका सुमिया, आराधना तुका पवित्र आत्म्या, आराधना तुका पवित्र. Jeremiah chapter 30 verse 17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो. म्हज्या मोगाच्यान भलायकीचो दातर आमच्या सांगात हजर आसा. आमचे दोळे उक्ते करया. जीव दाताराक, भलायकीच्या दाताराक आमकां गुण करतल्या, आमच्या मुती समाधान दितल्या, आमच्या काळजाची काय पेकयतल्या. जांफ्र आत्मीक रितीन आमी आज पिड्यान आसा, जांफ्र कुडीच्या पिड्यान वळवळून आसा. ते जेजूचे तिश्टकार जावया. सांगाता म्हणया वळा प्रत्येक तरां पळया हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें कांय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर, उलयता तो सर्वेस्पर. आज तो जेजू आमकां म्हणटा की हांव तुजें कांय बरें करता, हांव तुका परतून भलायकी दिता. कित्याक आज तुज्या कुडीच्या पिडेतून अस्कत जालें जांफ्रो, आज कंगाल जालें, वखदां घेवन घेवन थकोन गेलाय. आज भलायकी दितलो. भलायकीचो दातर आमच्या सांगाता हजर आसा. आयसीयूत असल्याक, व्हेंटिलेटर असल्याक, मरणाची तणीर असल्याक, लास्ट स्टेजीर असल्याक, सगळ्या संवसार वळवळतल्या पिडेस्तांक आमच्या घरा कोण हांतुळणार आसात, मानसिक पिड्यान आसात, कश्टान आसात, दुखान आसात, सगळ्या पिडेस्तांक जेजूच्या हातान समर्पित करून आमी म्हणया वेळार प्रत्येक तरां देवा आमच्या बापा आराधना तुका, काकुतीच्या दर्या आराधना तुका, मोगा सागोर आराधना म्हणून स्तुती कर म्हणया. देवा आमच्या बापा आराधना तुका, काकुतीच्या दर्या, काकुतीच्या दर्या आराधना तुका, मोगा सागोरा, मोगा सागोरा आराधना तुका. देवा आमच्या बापा आराधना तुका, आमच्या बापा आराधना तुका, काकुतीच्या दर्या, काकुतीच्या दर्या आराधना तुका, मोगा सागोरा, मोगा सागोरा आराधना तुका. दैविक सडवंदरा, दैविक सडवंदरा आराधना तुका. आमच्या तारोका, आमच्या दोन्ही हात वयर बार म्हणया वेळा. सर्गीच्या नितीदारा, त्या सडवंदराले सांगता म्हणया आमी दैविक आमच्या तारोका, सर्गीच्या नितीदारा आमकां
सहवास हर एक वाईट जाऊन राख तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून मागया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आराधन तुका आराधन तुका धनिया आराधन तुका आराधन तुका आम्ही आराधन करता दैविक सगळं आम्ही अनुभव करया वेळा दैविक कृपा अनुभव करया दैविक पदवी आम्ही अनुभव करया वेळा शरमे चपला 30 वर्स 11 म्हणटागी कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सव्या आसा उलयता तो सर्वेस्पोर आज तो आमचो राखवणदार जावन आसा तो आमचो जीवदातार जावन आसा उतार म्हणटागी कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सव्या आसा उलयता तो सर्वेस्पोर जेजू आराधन करता आसतना मागया ह्या वेळा विशेष रितीन आमचे जिवीत त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आमची सलवणी आमची कावचिणी आमची भिरांत आमची अस्कतकाय जेजूच्या हातांत समर्पित करया साम चॅप्टर 55 वर्स 22 म्हणटा की पळय ते जेजूचेर आनी आज तू ताचे उतार म्हणटा तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक तू केदीस दंड वळूंक दिवचो ना प्रामाणीक मनशाक तू केदीस दंड वळूंक दिवचो ना साम 57 वर्स 1 म्हणटा की म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव वासरो दोनी हात आमचे वयर उबारया साम चॅप्टर 57 वर्स 1 जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हणया प्रत्येक तरें कीर्तना 57 वळी 1 जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हणया वळा त्या सोमेले काकूत मागया आमचे खंयची विघ्ना अनवर आयला जाफरो आमी त्या सुमयेच्या पाकाड्याच्या सावळेंत आमी आसरो घेवया आनी म्हणया वेळार म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता म्हजी काकूत कर म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येता विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता ह्या वेळा मागया प्रत्येक तरान म्हणया आमी ह्या वेळा दैवीक सडवंदरा आमच्या तारोका देवा पुता जेजू क्रिस्ता मोरयेच्या पुता म्हणून जेजूक आमी आराधन कर म्हणया देवा पुता आराधन जेजू क्रिस्ता आराधन तुका मोरयेच्या पुता आराधन तुका देवा पुता आराधन तुका आमच्या जेजू क्रिस्ता आराधन तुका मोरयेच्या पुता आराधन तुका देवा पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका मोरयेच्या पुता आराधन पवित्र आत्म्या आराधन तुका मजदरा मजदातरा आराधन तुका पुष्पंदरा आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका मजदातरा आराधन तुका पुष्पंदरा आराधन तुका हालेलुया हालेलुया सगळे जणी हात आमचे वयर उबारया जेजूक आराधन करया ताका वाकणया ताका दिनवासया ताका नमस्कार कर म्हणया वेळा ताची दैविक गुणजाची सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वाने वाळून द्या वेळा आमच्या दोळांतल्या दुखा गळची ती सगळी दुखा जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया कष्टान आमी कांताल जाल्या दुकान इरादन बेजार आमी सांभाळल्या म्हज्या जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमची गंध बेजार पयस कर आमचे
आमचे उण्यापण पयस कर आमच्या काळजान पडले घाय तू पेकाय जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर तुझ्या स्पिरितान भर जेजू हालेलुया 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 तुझ्या भगवंताने अमोरी रक्तान आमकां नितळ कर सगळं बंदकडीतून आमकां सुटला पाहिजे तुझ्या स्पिरितान आमकां बोल सगळं वाईटातून आमकां निवास सगळीच्या सगळीचे प्रेस कर आमकां बोल जेजू सगळं उण्यापण आमच्या पयस कर जेजू हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, हालेलुया hallelujah, hallelujah, हालेलुया hallelujah, hallelujah, हालेलुया hallelujah, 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 hallelujah. जाणिकले आमी क्रिस्तांत जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसव्या आनी विस्वासान तोमासान म्हणली उतरां आज म्हणे आमचे अस्कत काय पडना जावच्याक संवसाराच्या भुलोवण्याक आमी सांपडना जावच्याक वायटा पाठ करूंक तस्सो जेजू आमकां स्कृपा आनी बोळ लाभून दी म्हणून आज सांगाता म्हणून म्हणया आमी म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा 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 जॉन चॅप्टर 1:29 आज मागया आमी प्रत्येक तरा आमचेर येवचे सगळे कश्टाची अस्कतकायची उण्यापणाची प्रत्येक आमचे काळीज वायटा भुलाना जावचे तर मागया पवित्र आत्म्याचे देण्यान फळान कुरपेन सक्तेन भरचे ते सर्गीची सकत अनुभव करचे ते त्याच जेजू लागीं लाल्यान आनी पातयेन म्हणया वेळार पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती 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 प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्यानो आज नातानाल्यान म्हणटा मेस्त्री तूं देवाचो पूत आज हांव सत मानता तूं देवाचो पूत तूं देवाचो पूत आज म्हणया म्हज्या मोगाच्यानो कितली भाव भयणी आज पयशान सांपडला तस्सो जेजू सोमी आनी सळवंदार ह्या रिणांत तावन कावजेणे तावन भिरांत तावन अस्कत काय तावन सुटका आनी सडवण जोड दिवन दी म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया मेस्त्री तूं देवाचो पूत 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 मॅथ्यू चॅप्टर 16:16 तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जावन आसाय आयसीयूंत आसल्या व्हेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या जण एकल्या बाबण्या जेजूच्या हातान समर्पीत कर ताची दैवीक काकूत आमी जण एकली अनुभव कर म्हणया वेळार तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत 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 सिमाव पेद्रून म्हणली उतरां जॉन 6:69 आज तूं देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा आज आमचे सगळे समस्यो कश्टांत परिहार जावन येवंक ते सुतार आमी जण एकले सांगता म्हणून म्हणया कित्याक म्हळ्यार जायते जायना सलवणी मुखार असो वाट मेळना म्हूण चिंतला जाफरो सांगता म्हणून म्हणया वेळार तुंस देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंस देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंस देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंस देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंस देवाचो भाग्यवन म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा ह्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो हांगाच ते टेस्टमनी आयकुया जेजूक आज आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव ग्लॅडीस उलयतां मुंबयतां म्हाज्या भावाची टेस्टमनी दिवची आसा म्हाका 2 महिने पयले हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्ले की म्हाज्या भावाचे विजा रिन्यू जावंक म्हणून खूब प्रॉब्लम येताले म्हाज्या भावाचे विजा रिन्यू जावंक ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड दिले आनी ते वर्ड हांवें रिपीट केले आनी म्हाज्या भावाचे विजा रिन्यू जाले कालच म्हणून हांव देवाक अर्घा दिता आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम फॉर किपींग मी इन युअर प्रेयर
थँक्यू. म्हज्या मोगाचें न्हू दास सुमयान सांगलें उतरां हर एक दिसा नियाळटा परत आज नियाळटा आसतना उसारता आसतना आमचे सगळे गरजो समस्यो रीण कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कताय अडकळ्यो सगळे असमाधान बेजाराय जेजूच्या समर्पण दिवया. समेची दैवीक काकूत आमचे देवन विचार सांगता म्हणून म्हणया आमी. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 जेजून तांकां सांगलें हांव तो जिवीत आसा म्हणटो मुझे सशी येता तो केदींच बुके वचना म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचना. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत म्हणशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 परबेच्या निमाण्यांनी चड दाबादेच्या दिसा जेजू उबा रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं आनी पियो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जेजून तांकां जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीन वचूंक जायना. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पूण त्याच घडये जेजून तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियानाका. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा तुमी भिवचे नाका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विस्वास दवरा म्हजेर विस्वास दवरा. त्या सुमेचेर विस्वास दवरन हांगाचे अनेक टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेजूक साक्ष दिवंक आशेता जेजून साबार आमच्या कुटुंबान जिवितांत मागले उपकार दिल्यात. म्हज्या मम्मीक साबार दीस आतां हांव गॅस्ट्रिकार पोट दूख आसलें आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या जेजून तिका आतां आपणून गूण केला. तशेंच म्हज्या भावोजीक आनी म्हज्या बायेक आनी तांच्या भुरग्यांक कोवीड पॉझिटीव आयिल्लें. आमी सकट वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या 3 दिसांनी तांचे रिपोर्ट नेगेटीव येवन तांणी आतां हुशार आसात. तशेंच म्हाका बरें काम मेळाचें म्हूण साबार दिसां हांव मागोन आसली आनी हांव आनी आमचें कुटुंब वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन मागोन आसलें. हांव 2 दिसांनी म्हाका इंटरव्यू कॉल येवन हांव सिलेक्ट जावन आतां हांव काम करनासा. अशेंच साबार आमच्या जिवितांत जेजून केल्या उपकाराक हांव सदांच जेजूक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. जण एकली त्याच जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोव्या आमच्या मदें आसतलो डिकन इनासीन ह्या वेळार ह्या आराधान ते मुंदरून व्हरतले. मोगाल भाव भयणीनो जेन्ना फिलिपाक जेजू मेळ्ळो तो कुशाल जालो आनी कुशालकायेन येवन ताणें नथानायलाक सांगलें मोजेसान सांगुल्ल्या प्रवादिनी बसायलोलो मसाया आमकां मेळ्ळा तो जावन आसा जेजू नाजरेथकार. आनी नथानायल म्हणटा कितें नाजरेथ गांवांसून कितें बरें येवंक शकता. कितें नाजरेथ एक ल्हानशें गांव तेजे मोती भायर आसा की नाजरेथ थावन कांयच बरें येवंक जावचें ना. आनी हिंगा फिलीप सांगता जेजू नाजरेथकार जावन आसा मसाया. आनी जेजूक लागून नाजरेथ गांव बेथलेम शहर एकदम फामाडीक जालें. एशेंच जॉर्जन बट म्हूण फिट्स जाग्यार ऑस्ट्रियान एक ल्हानसो गांव आसा जांची खबर ओळख जायत्या लोकांक नासली. तो नाजरेथा भाशेन एक ल्हानसो दुर्लक्ष केल्लो ऑस्ट्रिया गांवान एक ल्हानसो वाडो जाल्ल्या भाशेन आसलो. पूण जेजून जिंगा युक्रिस्टीक जे मिरेकल केलें थिंगा ताका लागून आयज तो
एक ल्हानसो जॉर्जनबर्ग फिट्स ऑस्ट्रियान एक फामादीक गांव जाला. जायतो लोक थिंगा वेता. हो इस्वाक हो गांव जाका लोक मान दिनासलो, फावो तो मान दिनासलो, त्या गांवान जेजून आपल्या हाजीरपणा वरवीं, खऱ्या हाजीरपणा वरवीं फामादीक केलो. वापरलो तो गांव आपलें नांव फुडें व्हरोंक, आपलें मिसांव फुडें व्हरोंक. ह्या गांवान आसलो 14व्या शेंकड्यांनी जाल्लें आसलो एक यादनीक भाव. बरोच पाद्री तो, बरो यादनीक तो. आपले सगळे नियम पाळटालो, मीस पेटयतालो. पूण तेजे जायते पावटी तेज्या मोतीन एक दुबाव येतालो आनी तो दुबाव ताका खातालो आपल्याच मोतीन की जी उंडो हांव वायन आमी कॉन्सक्रेट करता तें खरेंच जाता जेजूचें कूड आनी रगत गाय म्हणून. एक दीस मीस समोर पितना तो पाद्री भाव आनी जेन्ना तो काल्स कॉन्सक्रेट करता त्या वेळार हो अदीक रुपान तो दुबाव येता की खरेंच हें वायन आतां जेजूचें रगत जातलें काय म्हणून. हो प्रश्न तेज्या मतीन आसा. कोण तो? तुज्या म्हाजो लायकी न्हू एक यादनीक ऑर्डिनन्स घेतलेलो ऑर्डेन. आनी तो त्याच वेळार म्हणटा एक वजापांचें व्हडलें ओचोऱ्यांक घडलें की जो वायन रगत जालें आनी तें शिजोंक लागलें, खतखतीत शिजोंक लागलें आनी तें काळसीच्या भायर वचोंक लागलें. हें पळोवन तो पाद्री थचक जालो. ताका सजमना जालें हें कितें. तेजे बरोबर आसलो ताजो उंच अधिकारी पाद्री भाव आनी सगल्या लोकांनी हें पळयलें की वजाप हें ओचोऱ्यान जें घडलोलें तेंच्या दोळ्या मुखार. त्या पाद्री भावाक संपूर्ण तें रगत पिवंक जावना. उरलोलें तें पाद्री भावाच्या वडिलान तेजे काळजीन दवरलें. तें तो हँकचीफ आसलो तेजे तें रगत पडलें तें काडून कुशीन टॅबेलकनान व्हरोन दवरलें. ही खबर जशें आमच्या गांवांत कितें ओचोरें घडलें आख्ख्या गांवभर खबर जाता, खबर आख्ख्या त्या फिट्स गांवान पसरलें. लोक येवंक लागलो, देवस्मान वाडलें. युक्रिस्मिसाच्या विशीं, पवित्र साक्रामेंता विशीं. उपरांत मागीर थिंगाच्या वडिलांनी, इगोज माते वडिलांनी, बिशपांनी, आर्च बिशपांनी सगळें तपासणी केली कायद्या प्रमाणे सायंटिफीक वे आनी निश्चय केलो की खरेंच हें घडीत घडलां, हें खरें जावन आसा. खरेंच वायन जेजूच्या रक्तान बदल्लें. 170 वर्सां उपरांतूय जेन्ना तें पत्त्यान पळयलें तें रगत जिवें आसा तशेंच आसलें. ही जाणा व्हडल्यान व्हडली मिराक. कित्याक एक दुबाव आयलो आनी देवान जेजून तो दुबाव काडून उडयलो. आमच्या मतीन जायते पावटी असले दुबाव येतात की खरेंच आमी जिव्या देवाक, मोयमेवन देवाक शेवतात. बेश्टें एक पार्टिकूल तें सदांचें जालां आमकां. जरी खरेंच आमी विश्वास दवरतलीं, उगडास करतलीं, खरेंच आमी जिव्या देवाक घेवंक वेतात तर कशीं आमी येवपाची. आयज काल तुमी पळय आमी जायते पावटी कशीं कसले आकारान कितें कुतकोवन येतात म्हणून. जेन्ना आमचे मदेकात जायते पावटी अकळ उंच अधिकारी, संवसारीक अधिकारी येता तेन्ना आमी कितें करता, बरें न्हेसोन भेटोन येतात. कित्याक तो येता, तो आमकां पडटा. कोण तो? संवसारी मनीस, संवसारी अस्तोरी. पूण आमी तेन्ना जेजूक, सोम्यांक, देवाक भेटोंक येता. कशीं येतात आमी जाणा, आमी कशीं येतात तीं. जायते पावटी अशें दितात आमी सकाळचें तोंड धुयना आसतना धांवन आयल्या म्हण मिसाक. जायते पावटी आमी मॉर्निंग वॉकाक वेतात आनी मागीर कोम्यांक तशींच येतात. कशीं येतात? तुमी संवसारीक
अधिकाऱ्याक अशी मेटोंक येतात ना, पण जेजू कशी कित्याक येतात? वय आमकां जेजू स्विकारता, आमी आसात तशी, तो कधीच कोणाक पाठवता जाणा, पूण आमी ताका फावो तो मान दिवंक जाय आनी हेंच जावंक जाय. इतलेंच न्हू, 170 वर्सां उपरांत, सॉरी 16व्या शेटक्यान जेन्ना मार्टीन लुथर इगोज मात सोडून गेलो, कातोलीक इगोज, आनी आपलें हें स्टार्ट केलें, तेजी जायत्यो शिकवण्यो कातोलीक इगोज मात ते विरोध आसल्यो. आनी त्या वेळार ऑस्ट्रियान तेणी थोडे पाद्री भाव वचून काडले, तांकां जबाब दिवपाक तांच्या शर्मा वरवीं. आनी हेच भाशेन जॉर्जन हिंगा ह्या फिट्स गांवांत ऑस्ट्रियान ते पाद्री शर्माव दिताले, आपले भावाट राखताले तांच्या शर्मा वरवीं, तांच्या शिकवणी वरवीं. आनी तेन्ना एका पाद्री भावान, ताचें नांव मायकल जिशियो नांवान एक शर्मा इतलो खोतखोतीत शर्मा दिलो, देवाच्या बोलान पदवेन शर्मा दिलो. तेणें उल्लेख केलो त्या मिलाग्रीचो, जिंगा वायन जाल्लें रगत सगळे आयकतले लोकांनी, सगळे जे आयले बायले ते सगळे भियेले आनी पोवन गेले. दाखोवन दिता देवाच्या पदवी, जेन्ना आमी देवाचें नांव जेन्ना मिसांव खरेंचपणी परगट केल्यार कितकोन वायट धांवोन येता. कितें वायट जावं, मनशा रुपान वो कसले आत्मीक रुपान धांवोन येता. वच जाण आसा पदवी, हें जाण आसा जेजूची ओचोरियां, जी आयजूय आमच्या जिविताक कोता व्हडल्यांच्यो व्हडल्यो मिलाग्र्यो, व्हडल्यांची व्हडली वजापां घडटात मिसाच्या बेटे वरवीं, त्या पवित्र संस्कारा वरवीं. तो जेजू आमकां भेटोंक येता, आमकां मोग करूंक येता. तुका आनी म्हाका म्हणटना आसा हे जेजू लोक भावाटान ते रक्तपात जाल्यार स्त्रोय भाशेन येवंक आनी हात लावंक. एक नियाल आसा की जेन्ना आमी सदांकाल मागतात, नोमान मुरे करपेन बरलेली, सोमी देव तुजे थंय आसा, स्त्रियां भितर तूं सोदय कित्याक तुवें जेजूक सांबाळलो तुजे कुसवेन 9 म्हयने, केदें व्हडलें तुजें बाग तें. आनी खरेंच मोरीन कितें म्हणलें आसतलें, वय म्हजो जेजू, म्हजो पूत तुजोय मोग कोत्ता. आनी तुमकां ताणें दिला ही मिसाची भेट, होली कम्युनियन, पवित्र कुंभार, ज्या वरवीं तो सदांकाळ तुमच्या काळजान, तुमच्या जिवितान रावंक. हेका घेवंक आमी जाय आमच्या जिवितान, आमी हेका सांबाळूंक जाय आमच्या जिवितान. आनी जेजूक म्हणूंक जाय, आनी जेजू जियेता. त्या पासत आमी खरेंच ओळखून घेवंक जाय, ओळख आसूंक जाय आमकां ह्या पवित्र बलिदानाची, ह्या पवित्र संस्क्रमेंटाची, पवित्र युक्रिस्टिकाची, पवित्र मिसाची. तेन्ना आमी मिसाक येता संपूर्ण तयारी करून येवंक जाय, जशी आमी काजराक वता सगळी तयारी करतात. आनी हांवें आयकलां, म्हाज्या वळखी प्रमाणे आसा की आमी काजराक वता जाल्यार 8 दीस आदीं, अकोल जाल्यार म्हयन्या आदींच तयारी करता. ते सगळें मेकअप करपाचो, हें हाडपाचें तें हाडपाचें. पूण मिसाक वयतना आमी कितली तयारी करतात. तयारी आसूंक जाय. जेन्ना तुका कितें जाय जाल्यार तेची तयारी करूंक जाय की आतां हांव मिसाक वेतली आनी घेतली जेजू लागीं, ते विस्वास आसूंक जाय. पूण जायत्या फावटी आमकां कठीण जाता, दुबाव येता. आमी खरेंच प्रश्न जाता ते पाद्री भाव आशिन आमच्या जिवितान की खरेंच जेजू कॉम्युनियन आसा, मास आनी रगत संपूर्णायन, बॉडी, सोल एंड डिविनिटी. दुबाव जाता. त्या पासत जेन्ना जेजू आसलो, जुवांच्या 6व्या अस्कुरान आमकां म्हणटा, हांव जावन आसा स्वर्गारसान देंवन आयिल्लो उंडो, जो कोण म्हाजें मांस खातात, जो म्हजें रगत पियेतात, ताका सासणीक जिवीत मेळटलें. लोकांक म्हणटा हो कसली शिकवण दिता, नवी शिकवण, आमी केन्नाच असली शिकवण आयकूंक ना, हो पिसो जाला गे म्हणून. थोडी जाण जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाजें मांस खाता, म्हाजें रगत पियेता, तो म्हाज्यान जियेतलो आनी हांव ताच्यान जियेतलो.
पोत्यान ते ओदीक तेंची उचल जाता आनी जायते जाण गुणगुणटात आनी जायते जाण तेच्या फाटल्यान येताले ते येवपाचे बंद जाले आनी साणून गेले. पूण जेजू आपली शिकवण बदलना. जेजू म्हणना ना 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 तुमी म्हाका सजवना, हांव तशें म्हणना आसलोलो, हांवें अशें म्हणलें ना. तो म्हणटा तुमी जो पर्यंत तुमी म्हजें मांस खावचें नात, रगत पिवचें ना, तुमकां जिवीत आसचें ना. फार्म आपलें शिकवण बदलना. ती लोकांक बरी जावंक जाय म्हणून हें करिना. ही जाणा आसा म्हाजी हांव स्वतान उलयता आनी जायत्या लोकांनी आमी शेवटी जेजू पाट कोत्ता आनी आपल्या 12 जाणांक म्हणून जाता कितें तुमी वचोंक सोदतात. आनी तेन्ना पेद्रू जबाब दी म्हणटा स्वामी आमी खंय वचों, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. आनी सासणीक जिवीत कितें कांयच न्हू पूण स्वत मानूंक देवाक आनी ताणें पाठवलेल्या जेजू क्रिस्ताक जो हे वेळार हे घडी हर एक दिसा हर एक घडी हर एक मिनीट हर एक सेकंड आसा हाजीर ह्या पवित्र साक्रामेंतान रावता तुका आनी म्हाका वंगोवंक दिवंक तुका आनी म्हाका एक बरें जिवीत. आनी त्या पासून जितू म्हणलां तूं म्हजें मांस खाशात जाल्यार आनी रगत पियेशें जाल्यार तूं म्हज्यान जियेतलो आनी हांव तुमच्यान जियेतलो. हें जावन आसा एक फॉल सेवंकचें पवित्र कुंगार. युनिटी विथ गॉड, एकवट देवा थंय. दुसरें आमी एकवट आसा आनी हें देवाक जाय आमी त्या फांदेक चिपकोन रावंक ताकी आमी तेजें तोंड सगळें आमी घेवंक जें आमकां जाय जेजू दाखयलें जिवीत जियोंक. दुसरें आमी जेन्ना जेजू घेतात कोंबयाच्या रुपान तेन्ना आमी पातकांतून पयस जातात कित्याक जे देव आसा थिंग पातोक धांवता. तर आमी जेन्ना जितली कोंबयां घेतली क्रिस्त भेटेन भाग घेतली तितली आमी पातकांतान वायटांतान पयस जातलीं. कित्याक आमी पळोवंक पावतलीं देवाक जाय तें आमी तें देवाची आज्ञा पाळटलीं आनी देवाची आज्ञा पाळूंक खुशी करूंक वावरतलीं. तिसरें आमी देवाचो मोग करूंक पावतलीं, सगळ्यांक सांगतलीं वय खरेंच देव जावन आसा मोग. आनी तिसरें मोग पेल्याचो जेन्ना आमी जेजू घेतलीं जेजू आमच्यान घेतलो आमी जेजू भाशेन जातलीं आनी हो मोग दुसऱ्यांक वांटतलीं आमच्या पेल्याक ओदीक करून आमकां जी बरी लागोनात. आनी त्याच पासत युक्रिस्तान भाग घेतना ही सगळीं फळां आमकां फावो जातात. तर आमी भावार्थान घेवंक जाय. बिस्ते म्हणूंक ना ना आतां मिसाक वता लोकांक दाखोवंक नाय ना. पावलो म्हणटा सगळ्या बऱ्या मानान आनी खऱ्या मनान कुंकार घेवंक जाय. जरी आमच्या जिवितान वायट आसा आनी आमी वायट करतात तेन्ना आमकां बरें पडचें ना तें. आनी त्या पासत जेजू पावलो तेंय म्हणटा जेजू पराधीन जालो ते राती तेणें उंडो घेतलो आनी तो देवाक दिन वाचलो मोडलो आनी तांकां दिलो. त्याच भाशेन तेणें पात्र घेतलें दिन वाचलें आनी तांकां दिलें. आनी हेंच म्हजें जितले पावटी तुमी म्हज्या नांवान कोत्तलीं परगोटलीं तितले पावटी तुमी म्हाजें नांव परगोटलीं. आनी हें म्हणटा तो हांव तुमकां म्हाज्यान दिना, हें आमकां देवान दिल्लें. वॉट वॉज बीन हँडीड ओवर टू मी हांव तेंच तुमकां दितां. जें आमकां दिल्लें तेंच दितां. कोण नवें न्हू, हें जेजून आमकां दिलां त्या निमाण्या ब्रेस्तार दिसाक ऑन अ मॉन्डे थर्सडे. आनी सांगलें हें म्हजें उगडास तेंच आमी तुमकां दितात. हेंच देवान करूंक सांगलां. हें म्हज्या उगडासाक करात. एक संस्कारी सॅक्रमेंटल उगडास जेन्ना आमी तरी मोगाल भाव भयणीन जेन्ना आमी मिसाक येतात खऱ्याच भावार्थान या विस्वासान या की खरें जेजू म्हजो स्वामी म्हजो देव म्हाका राखता त्या पवित्र साक्रामेंटांत दीस आनी रात. तो जेजू 2000 वर्सां आदीं जल्माक आयलो आनी जेन्ना ते पयल्या रोडण्या वरवीं ती शांतता मोडली. ऑन द सायलेंट नायट द क्राय ब्रोक. तो जेजू 2030 आनी 3 वर्सां उपरांत तो खुर्सार उमकलो पोत्त्यान रडलो म्हणलें बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो समर्पिता. तो जेजू 3 दिसां उपरांत पुनर्जीवन जालो आनी दिलो आमकां जण एकल्या तो पवित्र आत्मो. तो जेजू आमच्या मदेकांत आसा एक खेरीत भाशेन विशेश भाशेन ह्या पवित्र साक्रामेंटांत
खेरीत भाशेन येता आमकां भेटोंक त्या मिसाच्या वेळार, जी तो आमचे लागीं उलोयता, जी तो आपल्याच आपल्या बापाक भेटयता आनी आमकां हें म्हणटा तुमी तुमचें जिवीत बापाक भेटयात म्हाजें म्हणून. आनी ते पासत आमकां मिसाच्या वेळार सुरवात करता सदां काल त्रिएक देवाचें नांव दिवन, बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव म्हणून. तेंच जे पाद्री बाब आमकां म्हणटा जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सो. आनी आमकां धाडटनाय त्रिएक देवाच्या नांवान धाडटा. म्हण मिसान आसा एक त्रिएक देवाची हें. त्या पासत भाग घेवया, ओळखून घेवया हें सत आमच्या जिवितांत आनी ओदीक ओळख घेवया ह्या जेजूची, जो रावता तुका आनी म्हाका दिवंक, तुका आनी म्हाका एक बरें जिवीत, सासणीक जिवीत, जें जिवीत केदींच कोणाक काडूंक उडोवंक जावचें ना. आमेन. जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुमयात तें एक जावन आसा माग्या. हे लायनी तुमी कितली भावणी आसा त्या आराधनांत तो जेजूची राज आमची दिश्ट कांसवया. तोच आमची वाट, तोच सत, तोच जिवीत जावन आसा. जिवीत दिवच्या जीवदातारा लागीं आज आमी माग्या. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार, सलवणेंतून आमकां सुटका लाभ म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया. सतमंता देवा, सर्पद्विधारा बापा, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमया, जो पवित्र आत्म्यार गर्भे सांबाळलो, ओंकार मोरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले, ताका कुस्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका गेपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा सर्गात चडलो, सर्पद्विधारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कडीचे जिवनपण, ससण्याचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रायम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे क्रिस्तो जेजू. भगवंती बरे देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रायम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे जेजू. भगवंती बरे देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रायम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे जेजू. भगवंती बरे देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, तसा आदी तसा आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांगाता म्हणून म्हणया म्हज्या मोगाच्या न्हू. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमी आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या बळीपणा पासून पयलो मिस्टर. साम 119 वर्स 114. सगळ्या युवा जाणांक, तरणाट्यांक आमी जेजू मुखार उबारया. कितल्या युवा जाणांक काम ना, कामाच्या सोदनेर आसा, फुडारा विशयी चिंतून खरगोन आसात, वायट संवयेक सांपडलात. आज माग्या सगळ्या युवा जाणांक सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, एक नवें जिवीत तांकां फावो कर. वायटा पाटकन तुज्या मोगा लागीं एक जावन जियोंक कृपा आनी बोडला पळय. तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या सक्तेन भर, तुज्या देण्यान भर. सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, कृपेन, देण्यान भर. जेजू आज सगळ्या संवसारांत आसता युवा जाणांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. वायटा पाटकन नवें जिवितां येवंक, सर्गेची सकत अनुभव करची कृपा जण एकल्याक फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. म्हणया आमी. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या दुसरो मिसेस Psalm 119 वर्स 170. आज माग्या काम नासल्या खातीर, विजाच्या समस्या खातीर, रिणांत असल्या खातीर, जागो सेल जायना घराच्या समस्या आसा, ह्या सगळ्या बिजनेस लॉसार चलते आसा, मुखार वचूंक वाट मेळना, हे सगळे समस्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. सुमेची दैवीक सकत जण एकले अनुभव करण्याची तर माग्या वेळार हे सगळे समस्येंतल्यान जेजू सुटका आनी सडवण लाभय. तुजी कृपा आज आमचे देवय. आज माग्या म्हज्या कितल्या बाबण्या काम ना, हे सगळ्या बाबण्या सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. सुमेची काकू जण एकला ते देवण्याची तर माग्या. आज माग्या म्हजे मागणे तुजे मुखार येवं, तुझ्या बसवण्या प्रमाणे म्हाका निवार, तुझ्या बसवण्या प्रमाणे आज म्हाका निवार. आज माग्या त्या सुमेची बसवणी आमच्या जिवितान पुरा जावची तर माग्या. कामनांतल्या फवती कामां मेळची तर माग्या. लाखांनी रिणार सांपडला, किती पण रडोन दुका गळोन आसा, जेजू तांचे नदर लाय, तांची काकूत कर, तांची खंत बेजारा पयस कर, तुझ्या नांवान तांकां जैत लाभय म्हणून आज आमी तुझ्या लागीं परतून मागता आनी म्हणया, जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून. माग्या आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1. काळोखाच्या निर्फळ कामात सुटका जोडून चित्र माग्या. सोरो, सिगरेट, गांजा, ड्रग्स, अनिस्कळपण प्रत्येक तरान नाका जाली पिंतुरा पळोवची, वायटांतूच मेतोर जावन रावचे, राग द्वेष आंगार गर्भ मोसोर पितीसपण अनुभव करची, एका निजा देवा बदलाक हेरा देवाक आराधन करचे. आज माग्या विशेष रितीन कितल्या लोकांची कोर्टान केस आसा. आज जावं डायवर्साची केस सुम्या तुवें घडयले ते कोणेय मोडिना जावं दी. हेरांक वायट करचे, हेरां निंदा करचे, हेरां सकयल घालचे, हेरां आडपाय दिवचो, ह्या सगळ्या वायटांतावन आमकां निवारण वर म्हणून माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर आमरी फाट. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून. आयझाया चॅप्टर 26 वर्स 4. आज सगळ्या कुटुंबा खातीर माग्या. आमची कुटुंबां मात्र हांगा चाट करताल्याची कुटुंबां मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांतली कुटुंबां
आशीर्वादांनी बेसवांनी दैवीक सक्त्यान भरून दी सगळ्या वायटात हांव सगळी कुटुंबां निवाळ तुझ्या देण्यान फळान कुरप्यान भर सगळे उण्या पावण अस्कत काय पयस कर म्हणून ते जेजू लागीं मागया सर्वेस्पराचे सदांच विस्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर सासणी खडाप आयजाया चॅप्टर 26:4 म्हणटा गे आज सगळी कुटुंबां जेजूच्या हातान समर्पण दिवया कितल्या कुटुंबां पिडा अस्कत काय अडकळ्यो कोर्टान केस जाग्याचे वांटे समाजावना घर कोणाच्या नांवार आसा विंगड समस्या कुटुंबां झगडे झूज हिरार बेसारे मनोबे थंड एकामेकाला समाधान शांती ना आज मागीं आमचे जण एकल्याची कुटुंबां पवित्रात्म्याची दैवी सकत आमच्या कुटुंबाचे वळणुचे खातीर आमच्या कुटुंबां माये मोग मागण्याचो स्पिरीट प्रत्येक त्या एकामेका ते दयाळे जावची सकत आज जण एकले ते वळून येवं दी आमी जण एकले पवित्रात्म्याच्या सक्त्यान भरचे खातीर सगळी कुटुंबां बरेपण बेसांवां वळून येवचे खातीर मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टा पश्चा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सासनाच्या बापा हांव तुका पेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि तेपण आमच्या पतकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या परिपणापासून जेरेमिया चॅप्टर 31:25 जाता जाल्यार जण एकली धीमी घाल्या पिडेस्तां खातीर आज मागया कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी बागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो कितें मानसीक पिडे आसा डिप्रेशन आसा आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाची तोंडीर आसात लास्ट स्टेजीर आसा तांचे तर मागया हॉस्पिटलांत मागणें आयकून आसात म्हज्या मोगाचें न्हू आज कितले लोक पिड्यान वळवळ आसा ही पिडा तुमकां सोसूंक जायना कश्ट तुमच्या जिवितान आयला ते जेजूचेर पातयणी दवरा ते जेजूचेर विस्वास दवरा ताची गुण जावची सकत तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन येवं दी जावं फुरो गँग्रीन जाला पांय कटकरीचे म्हणला हाय शुगर आसा हाय ब्लड प्रेशर आसा कॅन्सरची पिडा आसा एलर्जी जावं फुरो डिस्काची समस्या पांयाच्या हातीचे कडेन बॉल ना हात वयर भरूंक जायना हाय ब्लड प्रेशर हाय शुगर प्रत्येक हाय कोलेस्ट्रॉल ह्या सगळ्या पिडेतां सुम्याची दैवी सकत आज अनुभव करचे तर मागया पिडेतां जेजू निवार तुझी गुण जावची सकत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन येवन मागया हालेलुया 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 तुझ्या भगवंताने अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझी गुण जावची सकत खंय आज म्हणजे जेजू खंयच्या सुवातेर रावून तुझेर दिश्ट लायता ह्या पिडेतां आमकां निवार जेजू सगळ्या बंदखणींतल्यान आमकां सुटका लाभय सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार तुझ्या नांवान जैत लाभय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर हालेलुया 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 तर जेजू आराधन करून म्हणजे दोन्ही हात आमच्या वयर बारया काकुळदारा जेजू लागी सगळ्या संवसारांत आसता पिडेस्तांचेर ताची काकूत वळोवन वचचे खातीर सांगाता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ह्या वेळा जण एकल्या मी धीमी गेल्या
डिकन आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर ह्या वेळार मागतालो. मोगला जेजू, हे वेळार हे घडी आमी खरें सत मानतात तूं आमचें मोदेकात आसा ह्या युक्रिस्टीक रुपान. मैमीवन जेजू, सो आमकां जोत दिवंक येता, जोत दिवंक आशेता हर एक वेळार. हे वेळार सोम्या आमी तुजीं भावंडां, भावां आनी भयण्यो, भुरगीं देवा बापाचीं रडटात तुज्या मुखार, त्रोवतात तुज्या मुखार सगळे आमचे खोंती उस्के. तूं जाणा सोम्या कितें आमच्यो गरजो, जावं त्यो आत्मीक, कुडीच्यो, मोनाच्यो आनी संवसारीक गरजो. सोम्या हे वेळार ह्यो सगल्यो गरजो ज्यो आमी आमच्या काळजांनी बरोवन दवरल्यात, आमच्या पेपरांचेर बरोवन दवरल्यात, ती सगळीं तुका उबारता आनी म्हणटा वतोय तुजी कृपा ह्या जन एकल्या आमच्या गरजांचेर आनी दी आमकां जैत आनी कोर आमकां फोलाडीक सर्त आमच्या वस्तांनी करूंक सदां काल आमी तुजी खुशी आमच्या जिवितान. हे मागणी आमी कोत्तात आमच्या आवय मोरयेच्या नांवान आनी पागिवोन जुज्याच्या नांवान. आमेन. आमचे तकले आमी बागोवया. निमाण्या बेसांवाक आमकां समी तयार करया. आराधन तुका देनिया, आराधन तुका, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका, आराधन तुका देनिया, आराधन तुका, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका, आराधन तुका पवित्रज्ञा. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष दिन आज आमी देवाक अर्घा दिवया. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा आराधन ताची दैवीक सकत तुमी अनुभव करून आसा आनी कितली भावपणी तुमी टेस्टमनी धाडला आमी घालता. आमकां जाता तितले आमी टेस्टमनी घालूंक ट्राय करन आसा. म्हज्या मोगाचें तशेंच ह्याच ब्रेस्तारा विशेष दिन आराधन आसा 6:30 7:09 दायकन सगळीं भाग्य बॉम्बे आसली आनी बॉम्बे आयिल्ली तुमी भाग्य आनी मागता आमी तुमचे ते निरंतरी 24 hours इंटरसेशन मागणें आसा. खंयची प्रॉब्लम राती तुमकां कितेंय टेंशन आसा थंय तुमी चाट करून सोडा. निरंतरी आमचे टीम तुमच्या खातीर मागतले. वर्ती आशिर्वाद दिसान दीस अनुभव करया. सुमया ते एक साव रावया. आज खंयची कावचिणी आसा ते आमचे तान पयस तरी जेजू थंय रावू लागना. आशिर्वादाची सांज तुमकां जणेकला फावज जावं दी. परत 4 टेस्टमनी आसा आमी आयकुया. आमेन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आसयता. जानेवारीचे 2 तारखेर म्हजे दुवेचे काजार आसलें. तें बरे भशेन जावंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. म्हजे दुवेचे काजार खंयचेय आडखळ नासतना देवान बरे रितीन चलोवन दिलें. देवाक जावंक अर्घा. आनी तशेंच मस्त म्हाका बरेंपण मेळ्ळां. ताकाच हांव ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाकी आनी आमच्या पासत मागिल्ल्या सर्वांकी आनी याजक भावांकी हांव देव बरो कर म्हणटा. जेजू तुवें केल्या सर उपकारा पासत हांव तुका अर्घा पाठयतां.
अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, महिमा जेजू, जय जय जेजू. हांव हळयाळ थावना. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव काम करनासल्या जाग्यार म्हाका मस्त लोकांचे त्रास आसली. तांणी जाय म्हणून म्हाका मस्त त्रास दिवन म्हज्या विशयान नाका आसले पेल्ल्यांक सांगून म्हज्यार उपरार्थी आसले. त्या वेळार हांवें ब्रदर लागीं मागोवंक विचारलें की त्या ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीटूच करनासली. आतां म्हाका कामाच्या जाग्यार त्रास ना, सकट बरें जालां आनी लोकांय म्हज्यार विस्वास त्या विस्वासान आज हांव काम करतें आसा की इतले व्हडले आसप तांणी म्हज्या जिणेंत केलां. त्या देखून हांव देवाक आर्गां दिवंक आशेतां. तशीच म्हज्या खातीर देवा लागीं मागल्या प्रकाश ब्रदरा पासत आनी ताच्या टिमा पासत देवा कडेन प्रत्येक जण मागता की तांचे मिसॉर्ड तेणी बऱ्या रितीन चलोवंक तांकां बेसांवानी आनी आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव येवलीन कस्तिनो. हांव म्हजें थंय बरेंपण जाल्ल्याक हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी साक्ष हांव वयरतान सकयल पडली. म्हजो शोल्डर डिस्लोकेट जाल्लो. डॉक्टर म्हणलें सर्जरी करची म्हणून. सर्जरी नासतना म्हजो हात बरो जाल्ल्याक हांव धन्या जेजू काळजांतान अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताची. तो काम सोदून नासलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांय रिपीट करनासली हांव. मागीर म्हज्या पुताक बरें काम पाव केल्यार हांव धन्या जेजू काळजांतान अर्गां दितां. तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या दुयेची सीएची एग्जाम आसतना हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांय रिपीट करनासली हांव. एग्जामी बरे तरेन ताची जाल्ली आनी ताची सीएचें रिजल्ट येयला. तें बऱ्या मार्कार पास जाल्यार हांव धन्या जेजू काळजांतान अर्गां दितां. आनी आमच्या बसत मागल्या डिवायन मर्सीच्या सगळ्या कुटुंबा बसत तांकां देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून आनी तांकां बरी भलायकी पाव करून. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया. हांव जुलियाना अहमदाबादांतल्यान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. आमी 8 म्हयने तावन मागणें आयकोन आसल्यां. म्हजो पूत डिसेंबरांत 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजार दुबय कामाक गेल्लो आनी काम सोदून आसलो. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें जावन आसा साम 91:15 आनी फिलिपिन्स 4:6. तांणी मागता म्हणलें आनी आमी तें सदांच मागून आसल्यां. आतां ताका काम मेळ्ळां. तो फेब्रुवारी 2 तारखेर कामाक जॉयन जाला. त्या देखून आमी धन्या देवाक उपकार बावरतां. तशेंच म्हजो भाव ऑगस्ट म्हयन्यांत जॉन्डीस जाल्लें आनी ताच्या पुताक जुलय म्हयन्यांत निमोनिया जाल्लें. आमी सदांच देवाचें उतर मागण्या वेळार तांचे खातीर मागतालीं आनी तीं आतां बऱ्या भलायकेंत आसात. इतले सक्कड उपकार केल्ल्या सुरेस्पराक हांव काळजांतान उपकार बावरतां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सक्कड पाद्र्यापांक देव बरें करूं म्हणटां. तांकां सदांच देव बऱ्या भलायकेन दवरूं. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. आमेन.